डॉमनिक म्हणून वळखतात. क्लिपिंग रूपात Domingos Gabriel Coelho, कॉमेडियन डॉमनिक, मोगा डॉमनिक बाब. तुमचो जल्म मार्चाचे 24 1957 वर्सा भांडोरा पोंडा वाठारांत जालो आनी हे मानपद तुमकां भेटयता. एंथनी बार्बोसा, अध्यक्ष, तियात्र अकादमी, गोंय. मनेस्त आणि माचे सकल असलेले तियात्रीस भाव आणि भयणी, तियात्राच्या मोगाचे भाव भयणी, तियात्र मोगिया, तसेच इस्कॉलाची भुरगीं फुडें येवचे कलाकार, तियात्र कलाकार, तुमकां सगल्यांक देव बरी सांज जावं येता. हो जीवन गौरव पुरस्कार 2024 फावो जाल्ले मानकऱ्या वतीन हांव 2 उतरां सांगूंक हांगा उबो रावला. 2024 जीवन गौरव पुरस्कार आमकां फावो जाल्ल्या वतीन हांव देवाक दिनवासता, देवाक आर्गां दिता. जीवन पुरस्कार, जीवन गौरव पुरस्कार 2024 हो आमकां आमी जोडल्या खातीर तियात्र अकादमी तशेंच रवींद्र भवन मडगांव तशेंच हो गौरव हो पुरस्कार सिलेक्शन कमिटीक हांव आनी उरलेले 4 जाण तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. सांगपाचें म्हळ्यार हो पुरस्कार आमकां फावो जावंक देवाची येवजण. कसलेय कितेंय फुंकसांव करतलो जाल्यार देवाचे येवजणे प्रमाणे तें घडून येता. आनी देवाची येवजण आसली हो पुरस्कार तियात्र अकादमी हांकां घडोवन हाडूंक प्रेसिडेंट बाब तुका आनी तुजे कमिटीक आनीक फावट देव बरें करूं म्हणटा.
देव बरें करूं. देवान सगल्यांक आमकां दर एकल्याक एक एक गूण दिल्यात. थोड्यांक तियात्र बरोवपाचे गूण, थोड्यांक एक्टिंगाचे गूण, थोड्यांक तियात्रांत वाजोवपाचे गूण, थोड्यांक कांतारां घडोवन ती कांतारां म्हणपाचे गूण. आनी हे गूण आमी बरे भाशेन उजार करून आमचो तियात्र बरे भाशेन उजळूंक आमी वावरुया. जय तियात्र, जय तियात्रिस्ट, जय तियात्र अकॅडमी. देव बरें करूं. आनी एकूच म्हणीत तुमचे मान्यतायेन हांव घेता. सुमार 1 वर्सान हांव आयज ह्या पालकार उबो रावला. कित्याक हांव दुयेंत आसलो. दुयेंत म्हणजे चड दुयेंत. आनी म्हज्या इश्टान व्हिडिओ करून तुमच्या सगळ्या लागीं मागलें. म्हाका मागण्याची गरज. म्हज्या पासत मागात म्हणून. आनी तुमी सगल्यांनी म्हज्या पासत मागलें. न्हय फकत गोंया भायर, देशा भायर जायते म्हाका मेसेजीस येताल्यो आमी तुमच्या पासत मागतात म्हणून. आनी हें मागणें तुमचें देवान आयकलें आनी म्हाका पिकोवणी दिली. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. सदांच तुमी म्हज्या मागण्यांत आसतले. केन्नाच हांव तुमकां विसरचो ना. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू ऑल. देव बरें करूं. डॉमिनिक बाब, तुमी खूब तयार रावल्यात, पूण सगळ्यांकूच उलोवन दिवंक हांगा वेळ इल्लोसो कमी आसा. सगळ्यांच्यो भावना, सगळ्यांचे उमाळे एकठांय करून हांव मागता डॉमिनिक बाब, तुमी तुमच्यो भावना ह्या वेळार व्यक्त. सर, परवी तुमकां इनाम फावो जाला. देव बरें करूं. आनी तुमी ह्या 1 वर्सा परत पालकार जे उबे रावले, इतले स्ट्रगल जावं, तुमकां कितें सांगपाक जाय आनी कितें तुमची मॅसेज? पयलीं सुवात तर आयज हो एवॉर्ड म्हाका मेळ्ळो म्हणून हांव दुनिया देवाक दिनवासतां. आनी म्हाका परत स्टेजीर येवपाक स्फूर्ती दिली म्हणून हांव एकदम हॅपी. तियात्र अकॅडमीक हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. तुमची मॅसेज कितें आतां यंगस्टरांक जे पालकार येवपाचे सांगता? एक इस्कॉलांतले भुरग्यांक ह्या हॉलांत आयच्या सुवाळ्याक हाडलें हें एकदम बरें. कित्याक ते भुरगे पळोवन तांची उर्बा वाडटली आनी त्या तियात्र मळार आपलें योगदान दितले. देवान आर्ट दिल्या ती सगल्यांकूच दिल्या, भुरग्यांक, जाणट्यांक, सगल्यांकूच. पूण भुरगीं आसतना देवान दिल्ली आर्ट मुखार लिपोवन दवरिना जावं मुखार हाडूंक माय पायन तांकां आदार करचो. आनी त्या एक भुरग्यान कांतार म्हणलेलें तें पळय, धाकलोसो भुरगो पूण टू गूड कांतार. अशेंच त्या भुरग्यांक उमेद मेळटली आनी ती उमेद भुरग्यांक दिवची आवय बापायन आनी शेजाऱ्यांनी. तुमचो आतां तियात्र आमकां परत केन्ना पळोवंक? हांव चिंतालो आतां इस्टराक कॉमेस करूं, पूण जायत्यांनी म्हाका सांगलें मातशी रेस्ट घे.
सो हांव येता त्या ऑक्टोबरांत जरूर येतलो देवाक जाय जाल्यार. तियात्राचें नांव देवाक जाय ना तियात्राचें नांव अशेंच कितें म्हजें आसतलें हितूंतलें गायनाचो झेल्यांतलें. हांवें गायनाच्या झेल्यांतल्या वयल्यान जायतीं नांवां घेतल्यां आनी म्हाका दिसता जायत्या जाणांनी म्हाका म्हणलें त्या देवाच्या गायनाच्या झेल्यांतलीं नांवां घेतलो म्हणून देव म्हाका पावलो. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू सो मच. या